भूमगळा स्वर पदवेदारा देवा बापा सर्गांनी संसाराच्या धनी आनी रचणारा आमी तुका अर्गां दिता आमी तुका होगळाप दिता कित्याक तूं आदीं आसलोय आतां आसाय आनी फुडें येवचो आसा तो स्वर पदवेदार तूं म्हणून आमी सत मानला ह्या पसोती आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भोवमगळा बापा परत एक नवो दीस दिलाय बरी भलायकी दिलाय तशेंच हो सगळो दीस तुका वळखल्या भुरग्यां सांगता तुका आयकोवची कृपा दिलाय ह्या पसत तुका अर्गां दिता आनी ह्या भोव पवित्र घडये म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोवंक आयल्यान सोम्या आमकां आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंतात्म्याच्या सक्त्यान सामर्थ्यान आनी अधिकारांनी सुवार्थ आमी प्रगट करूंक आनी हें उरलेलें मोठवें जिवीत तुज्या मानाक आनी महिमेक गळसूंक तूं आमकां फावो कर हे मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. जिवीत आनी मरण हांव तुमचे मुखार दवरतां. जिवीत विंचून काडा आनी तुमी जियेतल्यात. तेंचें जिवीत विंचून काडून सोम्याक आयकोवंक आयिल्ल्या मोगाळ भावा भयण्यांनो आनी देवाच्या भुरग्यांनो, आज आमी सगळीं जाणां आमचें घर कुटाम रटावळी सगळे सोडून आमी हांगा धांवून आयल्या वय मू. कोणाची खुशी करूंक? आज आमी देवाची खुशी करूंक आयल्या वय मू. वर्त संतोश आमकां भोगता की भोगाना. आनी गेल्या त्या शनवार आमी ती शिकवण आयकला वय मू. देवाची खुशी करूंक तान येतात आनी बुकयतात ती कितें जातली? ती दादोशी जातली. देवाची खुशी करूंक तान येतात आनी भूक येतात ती तान भूक घेवन ह्या संवसारांत जी येताना आमी कितें जाता? आमी दादोशी जाता म्हणून सोम्यान आमकां सांगलेलें आमी आयकलें. आनी मोगाळ भावा भयण्यांनो, आमी जाणा ही सुवार्थ हें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमी जायतें बरेंपण आदारूंक सुरू करता वय मू. जायतें बरेंपण आमी आदारूंक सुरू करता. म्हळ्यार आमी दया दाखयता, बक्षिता, पिडेस्तांची भेट करता, ह्या गरजेवंतांक पावता, दुबळ्या धाकट्यांक दान धर्म दिता, ह्या सुवार्थेक आमी आदार दिता, दांतलो एक वांटो आमी दिता. हें सगळें आमी करता. हें सगळें बरेंच. हें सगळें देवाक मानूं जाता. जाल्यार हाचे परस चड देवाक कितें मानूं जाता की म्हणल्यार आमी खालतीच जावन ताच्या पांयां तळा येता पळया. आमचो वेळ आमी ताका दिता पळया. हें देवाक चड मानूं जाता मोगाळ भाव भयण्यांनो. कित्याक ह्या संवसारांत ताणें आमकां मोठ्ठें जिवीत दिलां वय मू. जायते फावटी आमी आयकलां तें तणां बरीं, फुलां बरीं, ह्या धुवरे बरीं म्हणून वय मू. ह्या मोठ्या जिवनांत तूं थोडे दीस या थोडो वेळ हे देवा सांगता खर्चीताय जाल्यार हाज्या परस वर्थ तें बलिदान देवाक खंयचेंय नाका. देवाची आशा हीच आमी ताजे सांगता वेळ खर्चीजे, ताजे सांगता आमी बसाजे, ताका आयकाजे, ताका जाणा जायजे आनी ताजे सांगता जियेजे म्हणून मोगाळ बाबा भयण्यांनो. आनी ह्या संवसारांत देवाचें उतर आयकून तें पाळणं ताणें बसयलें जिवीत आपणावच्या परस बरें कांय म्हणी आसा गी? कांय म्हणी आसा गी? कांय ना मोगाळ बाबा भयण्यांनो. गेल्या त्या शनवारा फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत निमाण एक उतार सांगलें. ना कावळो तुमकां बचाव करिना, ना मावळो तुमकां बचाव करिना, वो कोवळो मात्र तुमकां बचाव करता. कोण बचाव करता? कावळो. मावळो? कोवळो. देवाचें उतर मात्र तुका आनी म्हाका बचावी दिता आनी बचाव करता मोगाळ भाव भयणीनो. आनी खंयसरी बचावी खंडीत ना. आमी जायत्या फावटी बायबलांत आयकलां दावीद राय देवाक वळखलो वय मू. आमी आयकून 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 देवाची एक सारकी वळख तुका आनी म्हाका जाल्या उपरांत आमची उतरां कशीं येतात म्हणून दावीद रायाथावन आमी आयकोवेत. दावीद राय देवाक आयकून आयकून वळखून वळखून मागीर एक तो किर्तनांत अशें उतार बरयता. सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोणीय ना आनी ह्या पृथ्वेर म्हाका तुजे शिवाय दुसरें कितेंच. सारकें देवाची वळख जाल्ल्या मनशांची उतरां अशीं येतात. ताका सारकी देवाची वळख जाला. सारकें तो देवाक वळखला. वळखल्या उपरांत तो म्हणटा सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरें, सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोणीय ना आनी ह्या संवसारांत म्हाका तुजे शिवाय दुसरें कितेंच. देवाची सारकी वळख जाल्ल्या मनशाची उतरां आमी एक दीस सांगूंक पावतल्या. हीं उतरां केदाळा आणकी आमकां वळख जावंक आसा. ताची सारकी वळख जाताना आमी सगळीं हींच उतरां सांगतले. हांव दावीद रायान सांगलें खंयचें उतार? सर्गार म्हाका तुजे शिवाय दुसरो कोणीय ना, ह्या पृथ्वेर म्हाका तुजे शिवाय दुसरें कितेंच नाका म्हणचें उतरां मोगाळ भावा भयण्यांनो. हांव देवाचें उतर युट्यूबार आयकून आसतना एक एक मोदे एडवर्टायज येतात. एक एडवर्टायज अशें हांवें आयकलें. इंग्लिश का प्रैक्टिस करोगे तो मर्सिडीज में जाओगे, नहीं तो टेम्पो चलाओगे म्हणून. ही संवसारी जाणवत मात्र भेदभाव. पूण देवाक वळखल्यांक ते देव भेदभाव करता गी. एकल्याक टेम्पो एकल्याक मर्सिडीज दिता गी.
ना देवाचे उतार ऐकून सत मानताना तो प्रति एकल्याक एकच इनाम एकच बहुमान दिता. कोणाय की तो भेदभाव पक्षपाती तो नाही मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी आमी जाणाव आमी बरें जाणाव जर आमकां कुडीची बालायकी बरी ना कुडी तिले येरू पेरू म्हणटात पळय जाता आमी खंय वेता डॉक्टर लागीं वेता. डॉक्टर कितें म्हणटा तुज्या कुडींत ब्लड उणें आसा म्हणटा. त्या जाल्यार आमी कितें करीची विटामीन फूड आसात वय मू बरें शक्तिवंत ताकतवर फूड आमी खायचे म्हण डॉक्टर आमकां सांगता आमी खावंक सुरू करता. नाजाल्यार आमकां जिवंक जायना. त्याच प्रमाणे आमी देवाचे उतर आयकूंक येताना आमच्या आत्म्यांत कितली सकत उणें आसा आनी कितलें देवाक वळखूंक आसा आनी कितें खालतें जावंक आसा हें दाखयता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमी आयकूंक येवची गरज देवाचें उतर आयकोवचें गरज. कितलें आमी आयकता तितलें आमकां देव आमकां कळीत करता आमचो आत्मो कसो आसा पिडेस्त आसा गी बरो आसा गी भलायकेवंत आसा गी ह्या देवाची संपूर्ण वळख ताका जाला गी धैर्यादीक जाला गी हें सगळें आमकां कळीत जाता गी जायना सगळें कळीत जाता. देखून आमी एक सभा एक जमत जावन आमी सांगता मेळ्ळ्या वय मू वय की न्ही. तुमी एकलींच गी एकवटांत आसात सभेंत आसा वय मू एक जमतींत आसा वय मू. ह्या सभा ह्या जमत आमी केदां म्हणयेत एकवटांत असल्यार मात्र कोणाच्या एकवटांत एक देव एक आत्मो एक भावार्थ आनी एक पवित्र स्नान ह्या एकवटांत असल्यार मात्र आमी एक सभा जाता आमी एक जमत जाता. नाजाल्यार सभा जायना तो एकवट जायना. एक देव एक आत्मो एक भावार्थ एक पवित्र स्नान असल्यार मात्र ती सभा ती जमत आनी ती देवाक मेळोवंक आयला. कित्याक म्हणल्यार ह्या संवसारांत तुमी जाणात 45,000 to 50,000 डिनॉमिनेशन आसात वय मू आसात गिनात आसात. आतां हातूंत तुमी खंय वचोन सोदतात खंयची सभा एक देव एक आत्मो एक भावार्थ एक पवित्र स्नानांत आसा म्हूण आमी सोदूंक जाता गी. पूण हांवें रावोंक जाता गी जायना आमी रावोंक जाता गी जायना खंडीत जाता मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आज परत देवाचे उतर आमी आयकुया आयकल्ल्या तक्षण आनी आयकल्ल्या बरी आमी बरेपण जोड घेवया आनी कितें देवाक आमी लागीं जावया. आमी आयकुया देवाचे उतर कितें म्हणटा. रोमांकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 8:19 वळ आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 8 वर्स 19 वास. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करता म्हण सगळी रचना कितें करना आसा राखून आसा. ही रचना कोण म्हळ्यार हे देवदूत देवाचे दूत ह्या देवाची भुरग्यांची महिमा केदळा उगडापी जायत गी म्हूण ते राखून आसात. ते व्हडा संतोशान कितें करना आसात राखून आसात. कित्याक म्हणल्यार आमी तुमी आयकला न्ही गे परत आमी आयकुया. आमी देवाची महिमा होगडयलेली एका काळार वय मू आमी आयकुया. रोमन चॅप्टर 3 वर्स 24 कितें म्हणटा. सॉरी मुखली वयली वळ वास बाय 23 वास. कित्याक सक्कडी पाताक आदारलेले आणि देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे भाग होगडायलेले तसले. आतां देवाची महिमा म्हणल्यार कितें देवाचे आशिर्वाद या देवाचे ते सारकें आमी कितें केल्लें होगडायलें आनी होगडावनूच आमी आसाव. देखून हें परतून आमी जोडीचे परतून तें जोड घेवन देवाच्या महिमेंत आमी परतून भागीदार जायचे म्हणची आशा कोणाची देवदूतांची. देवदूत राखून आसात खंय केदळा ही देवाची भुरगीं देवाचें होगडायल्लें सारकें आनी स्वरूप तें आशिर्वाद परतून जोड घेतली आनी वचून त्या देवाच्या महिमेंत भागीदार जातली म्हण कोण राखून आसात ही देवाची रचना हे देवदूत राखून आसात मोगाळ भाव भयणीनो. आतां फाटीं वचून ती वळ परत्यान वास. आपल्या भुरग्यांची महिमा देव केदळा उगडापी करीत म्हूण सगळी रचना व्हड अत्रेगान राखून आसा. तर आमी ती महिमा होगडायला आशिर्वाद होगडायला सारकें होगडायलां जाल्यार परत्यान आपणावची एकच वाट हें देवाचें उतर आमी कितें करीचे हें वाचीचे हें आयकाचे. हें धर्मशास्त्र मोगाळ भाव भयणीनो वडोली बाबा विजयान सांगलें न्ही गी हें धर्मशास्त्र पाळतात ती भागी. आमी आयकल्ल्या बरी आमी कितलें सारकें स्वरूप या आशिर्वाद होगडायलां तें परत्यान आमी कितें करता जोड घेता. आयकल्ल्या बरी आमी आमची मनां नितळ जातात गी जायनात आमचे आत्मे परजळटात गी परजळनात. पळया देवदूत व्हडा संतोशान ते अत्रेगून आसात. आनी मुखली वळ वास. सगळे सृश्टेन आपलो शेवट जोडलो ना जाल्यार ते तिचे स्वंत खुशे वरवीं न्हय. बगार तिका तशें खाल केल्लें देवाचे खुशे वरवीं तें जाला. पळया हांगा कितें पृथ्वीर आतां न्ही वायट आसा पिडा आसा दूख आसा मरण आसा वय मू हें देवाक कळीत आसा गी ना हें सगळें कळीत आसा. हें देवाच्या खुशे प्रमाणेंच जाता खंय जालां खंय.
देवाचे कुशे विणे देवाक कळीत नासतना कांय जावना खंय हे खंयच्या मनशांनी केल्लें न्ही कोणें केल्लें हें देवानच केल्लें खंय गेले त्या हप्त्या देवा एक न्यूज ऐकलें वाचलें खाली कर्नाटका ओन्ली इन कर्नाटका स्टेट एका स्टेटांत 3,37,000 भुरगीं ल्हान भुरगीं चायल्ड प्रेग्नन्सी म्हणटा पळय आमी 5व्या तावन 10व्या क्लासी भितरलीं चेडवां भुरगीं प्रेग्नंट आसात खाली कर्नाटका स्टेटांत 3,37,000 भुरगीं हें देवाक कळीत ना गी हें देवाक कळीत आसा हें देवाक कळीत आसुनूच जाता आनी एक न्यूज हांवें आयकलें अमेरिकाच्या ट्रंप अमेरिकाचो प्रेसिडेंट तो म्हणटा ही सगळी पृथ्वी 150 पावटी ब्लास्ट करचें परमाणू ताजे लागीं आसा खंय कॅमिकल कितल्या पावटी 150 टायम सगळी पृथ्वी म्हळ्यार इंडिया रशिया अमेरिका जपान हें पुरो आयिल्लें तितलें वेपन परमाणू ताजे लागीं आसा हें देवाक कळीत ना गी हें सगळें देवाक कळीत आसा मोगाळ भावा भयणीनो हांगा कितलें वायट अधर्म ह्या अत्याचार जाता सगळें देवाक कळीत आसा खंय देवाच्या कुशे प्रकारचें जावन आसा खंय देवाचें उतर म्हणटा ही सगळी सृश्टी आज कश्ट जाता विळाप पावता दूख भोगता जाल्यार हें पुरो देवाक कळीत आसा म्हणटा कित्याक म्हळ्यार आमी जायत्या फावटी आयकलां न्ही देव निदाना आनी देव जमेना ताका सगळें कळीत आसा आतां हें गुंडायेन तुवें आनी जाणा जायची जाल्यार ही सृश्टीची सुरवात कशी जाली थंय इल्लेशें आमी ध्यान दिवचें पडटा आमी जाणाव न्ही उत्पत्ती ग्रंथांत देवान 5 दीस कितें रचलें आकाश पृथ्वी सूर्य चंद्रीम मासल्यो आनी जाल्यार मुयो आनी मनजाती सुकणी हें पुरो रचलें न्ही गी 6व्या दिसा कोणाक रचलें कित्याक मनशाक पयलेंच रचूंक ना अशेंच एकल्यान सवाल विचारले खंय एक फावटी आनी एकल्याक कित्याक मनशाक 6व्या दिसा रचलें पयल्या दिसा कित्याक रचूना म्हणटाना ताणें दिल्ली जाप काय मनशाक पयले दीस रचल्यार देवाक कांय काम करूंक तो तुमी जाणात की देवान मनशाक रचीत लागून तो मनीस देव कोणाच्या फाटल्यान आसा आज बरें की मनशा फाटल्यानच आसा मनशाक रचल्या उपरांत देव आज पर्यंत त्या मनशा फाटल्यानच आसा आतां सुकणी सावजां हें आकाश पृथ्वी पळय ताच्या फाटल्यान कोणी देव आसा की ना ताच्या फाटल्यान देव ना पूण मागीर हाडल्यार सर्वाचेर अधिकार कोणाक दिल्लो कितें देवान पयलें रचल्लें उपरांत रचल्लें आमकां सगळो अधिकार दिलो उत्पत्ती सबूक अवस्वर 1 वळ 20 आनी 6 आमी आयकुया जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 26 वाच आणि देवान म्हणलें आमच्या स्वरुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक आमी करुया दर्याच्या मासल्यांचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर जानवरांचेर सर्व रानवट मनशातींचेर आनी धरणेर सरतल्या सर्व जीवदाळींचेर मनीस अधिकार चलो पळय की 5 दीस देवान कितें रचलें 6व्या दिसा रचल्या मनशाक ताजो सगळो अधिकार दिलो गी दिवना देवान तुका नेमका रचतना एक गुलामा बरी एक सेवका बरी रचूना मोगाळ भाव भयणीनो अधिकार समेत तुका नेमका रचलांगे रचूना आज आमी पळयता न्ही कितल्या व्हडलो सिम या वाघ मनीस कालतो करता की करिना ताका इतल्या व्हडली हस्त त्या मावतान सांगल्या बरी आयकता की आयकना इतल्या व्हडली डॉल्फिन दर्यांत आसली तिका खाल केलांगी करूना मनीस तिच्या पाठीर बसून वयता की वसाना इतल्या व्हडल्या तिमी गेला खाल केलांगी करूना सगळें केलां हो सगळो अधिकार देवान कोणाक दिला मनशाक दिला मोगाळ भाव भयणीनो इतल्या व्हडले ते मोसाळे म्हणटा आमी वय क्रोकोडायल ताका कांय मनीस धरून दवरता की दवरिना पळया सगळो अधिकार देवान दिला आनी सगळें रचूनय दिलां आमी ते कंतार म्हणटा देवान म्हाका रचला ताच्या सारक्यासो ताणें म्हाका विणला ताच्या रुपासो कुडीन मोजा भरला श्वास जिवासो संवसाराक हाडला आतां पळया सगळें रचलें मनशाच्या अधीन दिलें सगळें ताका सांबाळूंक दिलें आनी पुरो दिवन जाल्या उपरांत हो मनीस म्हाका खाल जावन रावता गी रावना गी पळोवंक ताका एक ल्हानशें नियम दिले एक आतां पुरो ताका हांवें कर्ण दिला अधिकार दिला रचून दिला खाल म्हाका तो खाल जाता गी जायना गी पळोवंक ल्हानशें एक नियम दिलें कितें नियम दिलें आमी आयकुया उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 2 17वी वळ मनशाक रचून सगळो अधिकार दिवन एक नियम ल्हानशें नियम देव दिता ताका कितें म्हणटा पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखाचे फळ मात्र तुवें खावंक नसो तें गेल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलो ल्हानशें एक नियम दिलें कितें दिलें
थंय एक रूख आसलो बऱ्या आनी वायटाची समजणी दिवचो रूख हर एका रुखाचे फळ तुवें खावेत पूण त्या रुखाचे एक फळ तुवें खावंक नजो म्हणून आतां आमी हांगा 5 जाणां फादर जेरी आनी तांच्या उपरांत आमी 4 जाणां 5 जाणां आमी हांगा देवाचे उतर दिता वय मू आमी कितें तुमकां सांगता हेंचं न्ही सांगचें देवान कितें करूंक सांगलां तें करा कितें करूंक नजो म्हणलां तें करिनाकात म्हणटा वय मू वय गी न्ही आमी काय दुसरें आमचें कांय स्वंत हाडता गी ह्या बायबलान जायतें देवान करा म्हणलां जायतें देवान करूंक नजो म्हणलां कितें करूंक नजो तें आमी परत्यान तुमकां कितें करतें आसा काण दाखयतें आसा तितलेंच हांगा देवानी आदांक पुरो दिल्या उपरांत एक नियम हो म्हाका खालतो जावन रावता गी रावना गी पळया म्हणून आनी निजाय की कितें देवान सांगलें तें पाळण खालतो जावन तो जियेवन आसलो बरो जियेवन आसलो अशें जियेवन आसतना आतां देवान 5 दीस मस्त सुकणीं सावजां मनजां ती पुराय रचल्यो सुकणीं वय मू पूण आदांक फावत आसली कोणी सांगात मेळना ओ देवा रचलो मनीस एकलोच भोंवता एकलोच काम करता एकलोच रांदता एकलोच जेवता हें पळोवन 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 देवा कितें दिसता ताची बिरमोत दिसता आमी इतली रचना रचल्यार ह्या मनशाक पावत आसली कांय सांगात ना तो एकलोच आसा कोणाय सांगात तो बरसाना उलयना मेळना देव आदांची बिरमोत चिंतून एक कार्य करता कसलें कार्य करता तातूंत आमी 18 बिवळ आयकोवया 18 वास आणि सर्वेस्पोर देव म्हणालो मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय हांव ताका फावत असली सांगातीन करून दितलो देव कोणाची बिरमोत पावलो आदांची बिरमोत पावलो तुमची बिरमोत पावो नांगी म्हजी पावो नांगी बिरमोत पावला म्हळ्यार एकलो घुंवचें नाका एकलो बसचें नाका एकलो उडचें नाका एकल्यानच रांदून दिवचें नाका ताका एक पावत आसली सांगातीन करून दिता म्हणून सांगातीन केली की करून दिली की कशी करून दिली आमी आयकोवया तेंचं सकयल 2:21-23 आमी आयकोवया तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेंत घालो आणि तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आणि ती सुवात मांसान भरली सर्वेस्परा देवान मनशा तावन काडलेले बोरीची एक स्त्री रचली आणि तिका मनशा मुखार हाडली पयलें कितें केलें मनशाक गाढ न्हिदेंत घाललें की कितें काडलें बोर काडली कितले बोरी काडले एकच बोर काडली चीत दिवन आयका 4-5 काडून कितले काडले एकच काडली आनी त्या बोरीची कितें रचली एक स्त्री रचली मोगाळ भावा भयण्यान देखून हांवें केदाळारी सांगता हांगा देवाचे उतर दिताना प्रत्येक जावन दादले न्हिदा नाकात म्हणून न्हिदल्यार कितें जाता जागृत आसा जी पळया आदाव न्हिदल्या कडेन कितें बरें जाता म्हण कळीत जाताय कळीत जायना देखून चीत दिवन आयका अवकाश दिनाकात म्हणचे हांवें कितले बोरी काडली एक बोर काडली आनी त्या बोरीची स्त्री केली खंयची बोर काडली कुशीची हाज्या पयलें फादर जेरीन सांगलें तुमी आयकलां पांयांची बोर काडूं ना कित्याक ती पांयां तळा उरात म्हणून आनी तकलेची बोर काडूं ना कित्याक ती तकलेर बसात म्हणून खंयची काडली बोरीची म्हळ्यार अर्थ कितें समासम कांय चड उणें ना एक व्हड एक ल्हान ना समासम देवा मुखार ती समासम म्हणच्या खातीर एक बोर काडली आनी स्त्री रचली आनी आदाव मुखार हाडली आनी आदाव कितें म्हणटा त्या दाडा तेन्ना मनशान म्हणलें आदावन म्हणलें शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस नांव तिचें नारी कित्याक नरात हांव तिका काडल्या पळया ह्याच खातीर सरस्परा देवान स्त्री रचतना आदावचें हाड काण रचलें कित्याक ताणें म्हजें या म्हजी म्हूण सांगा जी म्हणून त्याच खातीर आतां तो मातयेची आनी काल्याची रब्बराची प्लास्टिकाची म्हणटा की कितें म्हणटा म्हजें तावन काडलां म्हज्या हाडाची म्हज्या मांसाची म्हणटा आतां मोगाळ भाव स्त्रियेक रचतना दादल्या तावन हाड काडलें आनी रचलें जाल्यार कांय स्त्रियेक आनी दादल्या कांय फरक आसा गी रचलें देवानच म्हणटा आमी परतून आयक उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 1:20-7 आमी आयकोवया दादलो आनी स्त्री देवान रचली दोगांयकी ताच्या सारक्याचीच रचली म्हणटा हांगा आयकोवया देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो पळया परत्या सांगता देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो दादलो आनी स्त्री ताणें तांकां रचली देखून दादल्याकी देवाच्या सारकें रचलें आनी स्त्रिये थंय ताणें देवाच्या सारकें घालें की घालूं ना देव पक्षपाती न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो कोणी आमी अशें चिंतचे नाका
देवान दादल्याक डायरेक्टर असले आनी स्त्रीक दादल्यादार असले म्हण हांगा देव म्हणटा दोगांयकी आपल्या सारकेर असले आनी दोगांयकी कांय भेदभाव पक्षपात ना. आतां देव आनी मनीस बरें चलोवन आसा वय मू हीं घोव बायलां बऱ्यान जिवन आसात, आदाव आनी येव बऱ्यान जिवन आसात, बरीं तांची कामां करन आसा, देव येवन आसा, मेळोन आसा, उलोवन आसा. अशें सगळीं बऱ्यान चलते आसतना एक देवाचो विरोधी थंय आसलो वय मू. तो पयलेंचो जागा सर्गार्थान लोटून सकला घाल्लें. देवाचो विरोधी हें पुरो पळोवन आसलो. देवान रचली रचना हें मनीस आदाम येव ही पुरा मोगान माया मोगान जेवन आसा, देव येवन आसा, उलोवन आसा, पळोवन आसा, कश्ट सुख घेवन आसा. ताका मोसोर जाता. कितें जाता? ताका इल्लो मोसोर जाता. मोसोर जावन आतां तो एंट्री, थर्ड पर्सन एंट्री म्हणटात पळया, आतां तो एंट्री जाता. आमी आयकूया ताजी एंट्री कशी आसा म्हणून. उत्पत्तीचो बूक अवस्वर 3 पहिली वळवास. सर्वेस्परा देवान रचल्या सर्व मनशाती पैकी सोरोप बोव हुशार. ताणे स्त्रियेक विचारले, बागेंतल्या खंयच्या सुरुकाचे फळ तुमी खावंक नसो म्हण देवान तुमकां खरेंच सांगलां. पहिल्या फावटी आयलो सवाल घेवनूच आयलो. कितें घेवन आयलो? सवाल घेवन आयलो. तुमी पळया उत्पत्तीचो बूक 1 आनी 2 अवस्वर देव उलयलो. काय म्हणे सवाल आसा गी? कांय सवाल ना. देवसार उलयलो आनी फस्ट सवालच घेवन आयलो. पयले सवाल हे उत्पत्तीच्या बुकांतले, बायबलांतले पयले सवाल. देखून संवसारांत जायते भासो आसात न्ही, मस्त भासो आसात वय मू. खंयच्याय भाशेन तुमी पळया क्वेश्चन मार्क आसा पळय, स्पर्धात्मक चिन्ह म्हणटा. कशें येता? क्वेश्चन मार्क कशें आसा थंय? सर्पाच्या हेड्या बरी आसा. खंयच्याय भाशेंत ते क्वेश्चन मार्क अशेंच्यो सर्पाचे हेडे. कित्याक? पयले सवाल घाल्ले सर्पान म्हणच्याक. खंयच्याय भाशेन तुमी पळया. आतां तुमी सांगा सोरोप उलयता गी निजायकी? आतां सर्पाक एकल्याक उलोवचें सकत दिवन हेर मन जातीक उलोवचें सकत दिना जाल्यार देव पक्षपाती जाता की जायना? देव पक्षपाती की न्हय. खंडीत सर्पाक उलोवणें ना. आतां हो सोरोप कोण म्हणा पयले फादरजिरीन आमकां सांगला वय मू. कोण तो सोरोप? तो रेवसार ह्या सैतान कोणाचें रूप घेवन आयिल्लो? रूप घेवन आयिल्लो. कित्याक म्हळ्यार सोरोप बुद्धवंत म्हणटा वय मू. आनी खंयचें मन जात आयल्यार ती येव सतमानची ना या पातयेवची ना. सोरोप बुद्धवंत देखून उलोवंक सकता जावंक पुरो, उलयले न्ही जावंक पुरो म्हण ती पाती येता म्हणजे ह्या प्लॅनार तो आयिल्लो. आनी तुमी पळया ह्या बायबलांत देवी उलयला वय मू. देवसारी उलयला गे उलोवना. खंयसरी देवसार उलयताना तो सवालच घेवन येता. खंयसर देवसार उलयला पळया ताणें सवालांच हाडची. 2 उतरां आमी पळोवया मागीर पाटयो. जॉबाचो बूक अवस्वर 1:9. जॉबा विशयांत वो सैतान देवा लागीं उलयताना कसो उलयता पळय, ताजें उलोवण्याचें कशें आसता पळया. सैतानान सर्वेस्पराक म्हणलें, सर्वेस्पराक म्हळें जॉब बेश्टोच देवाक भियोन चलता. पळय थंय कितें आसा मुखार? क्वेश्चन मार्क. तो बेश्टोच भियोन चलता गी. पळया ताजें कामच एक डावट घालचें, एक दुबाव घालचें. आतां तुमी चिंता देवाकच दुबाव घालो की घालूं ना ताणें? ताकाच दुबाव घालूंक वयता. देवाकी वय म्हणून भोगलें, वय म्हणून बघून देवान मागीर कितें केलें? ती वय घाल्ली काडली की काडूं ना? पळया न्ही गी. देवाकच दुबाव घाला तेणें. मात्र न्ही देवाच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक सयत तो नाडूंक गेला की वचोना? तो तुका न्ही म्हाका सोडता की. कितले तुमी रेतेऱ्यो खरा देवाचे उतर ऐका, तो सोडता की. हांवें सांगचें न्ही गी आमच्या बरी कांय 70-80 वर्सांचो तो न्हय, तो 100,000 वर्सां पोरनो म्हणून तेका नाडून वांगड्या वाटेक व्हरून बरें सर्वीस आसा की ना? ताका बरें सर्वीस एक्सपिरियन्स्ड होल्डर म्हणटात पळया तो तसो तो. आनी खंय गेल्यार सवालांच. ह्या मार्कास सवांजेला अवस्वर 1 वळ 20 आनी 4 वाच. मार्क चॅप्टर 1:24 थंयसर पळया सवालच ताजे. नजरेतच्या जेसू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? पळय क्वेश्चन मार्क. म्हज्या खबरेक आमच्या खबरेक तूं कित्याक आयलाय? आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? क्वेश्चन मार्क. आमकां नाश करूंक आयलाय कितें? कित्याक पुरो कित्याक म्हणल्यार ताका नाश करची पदवी सोम्याक आसा म्हण ताका कळीत आसा की ना? पूण एक टायम आसा. हांगा कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमकां एक टायम दिला देवान. ते टायमार एक आमकां रावूंक आसा, नाडूंक आसा. तेच्या पयलें तूं आयलाय की आमकां नाश करूंक? त्या टायमा पयलें नाश करनाका म्हणटा. ताकाय कळीत आसा बापान एक टायम पुताक दिला नाश करच्या खातीर, पूण त्या टायमा पयलें नाश करिनाका म्हणटा. आणकी जायत्यां की नाडूंक आसा, ओडूंक आसा, आणकी जायत्यांचे आत्म्यावे विभाड करूंक आसात. म्हाका सोड म्हणटा म्हजो टायम एक. पूण उलयतना केदाळारी कितें हाडटा? सवालां हाडटा. सवालां घेवनूच ताणें येवचें.
देव 2 अवस्थेवर उलयलो उत्पत्तीचे एक सवाल ना तो उलयते गेलो बरें जाते गेले उलयते गेलो घडते गेले उलयते गेलो सगळ्यांक जिवीत मेळते गेले हांगा 3ऱ्या अवस्थेवरान पयले फावटी उलयलो तो सवाल घेवन आयलो कित्याक म्हळ्यार आमी आयकोवया द्वितीय नियम अवस्थेवर 30:19 वेळ आमी आयकोवया डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 30:19 वास कितें जाता आकाशाक आनी पृथ्वीक हा. तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयता हां जिवीत आनी मरण आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरता दवरता जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्यात हाज्या पयलें जायत्या फावटी आमी आयकलां फादर जेरीन आमकां सांगलां कितले पक्ष आसात 2 पक्ष आसात वय एक जिविताचे पक्ष आनी एक मरणाचे पक्ष देव जिवीत वय देवाक आयकल्यार आमकां कितें आसा जिवीत आसा आनी मरण म्हणटा ना बायबलांत देव सारी उलयला मोगाळ भाव भयणीनो देवी उलयला आमी देवाचें उलोवणें आयकून ती वाट धरतना आमकां जिवीत आसा आनी देवसाराचें उलोवणें आयकून ती वाट धरतना आमकां कितें राखून आसा मुखार आमकां मरण राखून आसा पूण देव पळया खुद्द सांगता तुमी जिवीत विंचून काडा आनी तुमी कितें जातल्यात जिवीत विंचून काडल्यार आमी जियेतले हांव म्हणून हें जिवीत खंय आसा आतां धर्मांत आसा गी क्रिस्तांव जातींत आसा गी आमच्या गांवांत आसा गी हें जिवीत खंय आसा जुवांवचें पयलें पत्र वचोर 5:12 वेळ आमी आयकोवया हें जिवीत खंय आसा आनी कोणा थंय आसा म्हणून जेजूचो आपोस्तल जुवांव सांगता पळया ज्या मनशा सवे पूत जियेता ज्या मनशा सवें पूत जियेता ताचे सवे जिवेती आसा हां कोणा सवें जिवीत आसा ह्या धर्मांत जिवीत आसा म्हणून आमकां खंयसरी सांगूंक ना ह्या क्रिस्तांव जात नंबर 1 आतां वर्ल्डांत वय आमीच फस्ट नंबरार आसा पूण ह्या नंबर 1 जातीचेर कांय जिवीत आसा म्हणून कोणा थंय जिवीत आसा कोणा थंय पूत जियेता जेजू क्रिस्ताक वळखून जेजू क्रिस्ताची जाल्यांत तांचे थंय हें जिवीत आसा म्हणटा मोगळ भावा भयण्यानो आतां फाटीं वच उत्पत्तीचो बूक अवस्थेवर 3 पयली वेळ आतां वाच सर्वेस्परा देवान रचल्या सर्व मनशाती पैकी सोरोप भोव हुशार ताणे स्त्रियेक विचारलें बागेंतल्या खंयच्या सुरुकाचे फळ तुमी खावंक नसो म्हूण देवान तुमकां खरेंच सांगलां मोगाळ भावा भयणीनो पळया आतां हें काम कोणाचें गे म्हळ्यार देवाचेंच काम आनी कोणाचें काम न्हय कित्याक म्हळ्यार देवाची कबलत नासतना सैतानान हालोवंक आसा गी ना ताणें परमिशन दिल्यार मात्र पळया मनशाक हांवें सगळें दिलां रचून दिलां एक ल्हानशें नियम दिलां ताचे भितर इल्लो दुबाव घालना पळया डावट घालना पळया तो म्हाका विश्वासी रावता गी रावना गी म्हणून टेस्ट केल्लें कोणें हें सरेस्परा देवाचेंच काम कित्याक आमी सुरवेर तें आयकलें न्ही गी रोमाकारांक बरयल्या पत्रांत ही देवाच्या कुशे खालची सृश्टी कश्टांत आसा वळवळ्यांत आसा म्हजो मनीस म्हाका विश्वासी रावता गी रावना गी म्हणून एक टेस्ट केले परीक्षा देवानच केल्ली ती पूण त्या परीक्षेन कितें जाता मागीर आमी आयकोवया आतां वास स्त्रियेन सर्पाक जाप दिली बागेच्या रुखांची फळां आमी खावयेत खावयेत गी म्हणून विचारतना आतां स्त्री जाप दिता बागेंतल्या रुखाची फळां आमी खावयेत पूण बागेच्या मोदेगांत आसा त्या रुखाच्या फळां विशीं देवान आमकां सांगलां ती तुमी खावंक नजो मात्र न्हय ती आपडूंक लेगून नजो तशें केल्यार तुमी मरतल्यात पळया न्ही तिका कळीत आसा गी ना कळीत आसा गी ना कितें म्हणटा देवान आमकां सांगलां खावचें सोडा तें आपडूंक वरेक नजो म्हटलां परमेश्वरल्यान ती देवान जायते कडेन सांगलां अन्य देवांची बलिदान भेटोवचें या बलिदान अर्पूचें सोडा तांची नांवां लेगून तुमच्या तोंडांत घेवचें न्ही नांवां घेतल्यार तो खोटो स्पिरीट आसा पळय तो प्रवेश जाता त्या खातीर आतां हे वेकांक कळीत आसा देवान आमकां सांगलां म्हणटा खावंक नजो म्हटलां देखून मोगाळ भावा भयण्यानो जायत्या फावटी तुमी आयकलां न्ही कळीत आसोन करता तें मात्र पाताक जाता कळीत नासतना केल्लें पाताक जायना म्हण देवाचें उतर सांगता की सांगना मागीर आमी फाटीं येवया जाकोबाचें पत्र वचवर 4:17 वेळ येव कित्याक पातकीण जाल्ली म्हण हांगा कळटा येव कित्याक पातकांत संपडली म्हण हांगा कळटा कळीत आसोन करतना पातकी जाता म्हण देवाचें उतर म्हणटा जेम्स चॅप्टर 4:17 वाच त्या पसत जो कोण आपणें करूंक जाय जाल्लें बरें खंयचें म्हूण जाणा आसून करिनासता रावता तो अपराधी जाता बरें कितें म्हण कळीत आसा कळीत आसोनय करिनासतना रावता तो कोण जाता अपराधी जाता मोगाळ भाव भयण आतां तुमी चिंतूंक पुरो
हें बरें कळीत जायना जाल्यारच भागी निंगी म्हणून निंगी एक बडी चिंता तुमकां तशें येवंक पुरो पूण आमकां सगळें बरें कळीत करता कित्याक देव मोगाळ बाबडीन आमी तें जिवीत आपणायजे म्हणून आज जायतो लोक संवसारांत मरण पावता नाश जाता न्ही गी तांकां बरें वायट बरें कितें म्हण कळीत आसून मरतात गी तीं ना मरण पावतात गी ना ह्या सुवार्ते विशयांत देवा विशयांत ह्या जिविता विशयांत कांयच कळीत नासतना कितलोसो लोक मरण पावलो गी पावना त्या लेकार आमी भागी वयमू आमकां देवान आपोवन आनी कळीत केलें गी करूं ना बरें खंयचें वायट खंयचें म्हणून कितें गरजेचें कितें करूंक नजो म्हणून जिवीत खंय आसा मरण खंय आसा कळीत करता की करिना आमी भागी वयगी न्ही हां देखून येव पातकीण जाल्ली कित्याक ती खुद्द सांगता आमकां कळीत आसा देवान आमकां सांगलां म्हणटा आतां फाटी वच मुखार 4थी वळ वास उत्पत्तीच्या बुका फाटी वचून तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हणलें ना तुमी मरची नात आत्तां आमी आयकलें देवान कितें सांगलें तें पोळ केल्यार तुमी मरतल्यात म्हणलें ही कितें म्हणटा न्ही सॉरी तो कितें म्हणटा तें पोळ केल्यार तुमी आतां देव सत उलयता की हांगा देवचार सत उलयता ओ पटी उलयता वय मू ओ पटी उलयतलो आसतावन गी पयलो तान वय मू जेजून हाजो उल्लेख करतना सांगलें गी सांगोना पळया जुवांचो वांजेल अवस्वर 8 वळ 40 आनी 4 जेजू आनी त्या जुदेवा मदें वाद विवाद जाताना कोण तुमचो बापय सैतानाची पिळगी म्हणटना कितें म्हणटा जेजू आमी आयकोवया जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 देवसाची पिळगी तुमी तुमच्या बापायच्या अपेक्षे प्रमाणे चलोवंक तुमकां खुशी सुरवेर तावनच तो एक खुनीगार कोण तो सुरवेर तावनूच एक खुनीगार तो केदींच सताचे पक्षेक ना तो केदींच सताचे पक्षेक ना ताणें कसली खून केल्ली ताणें खून केल्ली सताची मोगळ भावा भयण स्वताचो खुनीगार तो ह्या जुवांचे पयलें पत्र अवस्वर 3:8 वेळ तो पयलें थावनूच पातकी म्हणटा देवाचें उतर जो 1 John chapter 3 verse 8 जो कोण पाताक करता तो देवसार असो कित्याक देवसार सुरवेर तावन पातकी ताजे तावनूच आयिल्लें पाताक ताणेंच भितर हाडिल्लें देखून ताका कितें नांव पडलां सुरवेर तावनूच तो सताचो खुनीगार ह्या सुरवेर तावनूच तो फडकीरो ह्या सुरवेर तावनूच तो पातकी मोगळ भावा भयणीनो फटींच मारचें ताजें काम आमी ते करता म्हणून पटींचो बापय देवसार फटी मारून नाश करता संसार पटींचो बापय देवसार कुणीगार तो सतानी तिचो बऱ्या मनशांचो कुणीगार तो सतानी तिचो कसायगार बऱ्या पळय आदावानी येव बरी मनशां बऱ्यान ती देवा सांगता जीव नासली बऱ्या मनशांची खून करूंक सताक विरोध करूंक तो येता आनी कितें म्हणटा परत्यान वाचती 4थी वळ तेन्ना सर्पान स्त्रियेक म्हळें ना तुमी मरची ना पयले एक फटी मारता मरची नात म्हणटा उपरांत देव हे जाणा जेन्ना तुमी ते खातात तेन्ना तुमचे दोळे उक्ते जातले देवा सारकी तुमी जातल्यात आनी बरें आनी वायट तुमी समजतल्यात हें ताणें सत्य सांगलें हें पयलें देवान सांगलें की सांगूंक ना सांगलेलें हे बऱ्या आनी वायटाची समजण दिता त्या रुखाचें फळ तुवें खावचें न्हय म्हणलें पळय देव इतलेंच आशेतलो सगळें देवान रचलां बिलां पुरा मनशाच्या अधिकारा खाल केलां ताणें म्हाका एक खाल जावन जी तितलेंच आनी निजायकी बऱ्या आनी वायटाची समजणी तुका आनी म्हाका मेळची नाका म्हणूनच देवाचें चिंता पासल्लें हें 5 वेळ कितें सांगता तो देवान सांगलेंच सांगतात हे तिनी संगते देवान सांगलात की सांगोनात हे तिनी संगते देवान सांगल्यात हे सतत तो सांगता जाल्यार तिच्या मोतीत आणखी वचोना कित्याक म्हळ्यार पळया बरें आनी वायट जाणा जावचें नाका म्हण मनशान देवाची खुशी कित्याक गी म्हणल्यार आमी कळीत आसोन करतना पातकी वयमू नेणा आसोन आमी कितेंय केल्यार आमी पातकी जाता गी जायना तुवें आनी हांवें पातकी जावचेंच देवाक नाका आसलें आज आमी कित्याक पातकी गी म्हळ्यार आमकां सगळें कळीत आसोनूच आमी करता मागीर पाटयो धर्मदत्ताची कृत्यां अवस्वर 17 30 वळ म्हणटा पळया जर आमकां ही जाणवाय ना आमकां बऱ्या वायटाची समजणी ना या आमी देवा बरी न्हय जाल्यार आमी कितेंय केल्यार आमकां बोगसाणें आसलें एक्ट चॅप्टर 17 वर्स 30 वाच नेणारपणाच्या काळार देवान मनशांक रियायती दाखयली ते नीज केदळा दाखयलें तुका कांय कळीत ना बऱ्या वायटाची समजणी ना जाणवाय ना कितेंच कळीत ना त्या वेळार तुवें कितेंय केल्यार देव तुका आनी म्हाका कितें करता बक्षिता म्हणटा रियायती दाखयता
रियायती ताणें दाखयली. देखून हांगा हे 3 संगती देवाच्या मनांत आसल्या मनशांनी जाणा जावचें नाका. बऱ्या वायटाची समजणी ताका नाका. तो आसल्या बरी बरो आसा, म्हजे सांगात आसा. ह्या ताका जाणवाय मेळची नाका. हाज्या पयलीं फादर जेरीन सांगलां, आज ह्या संवसाराचो नाश जावन आसा वय मू. शिकनातल्या लोकां वरवीं की शिकिल्ल्या लोकां वरवीं. शिकिल्ल्या लोकां वरवीं हो संवसार नाश जावन आसा. हो गर्भपात जावन आसा खंयच्या लोकां वरवीं, शिकिल्ल्या की शिकनातलेल्या. इतले कॅमिकल, इतले परमाणू बॉम्ब, अणुबॉम्ब कोणें केलात? आमच्या बरे आसल्यांनी केल्यात की न्हय? शिकिल्ल्या लोकांन ही जाणवाय ही जाणवाय मनशाक मेळची नाका म्हणून देवाचें योजन आसलें. मोगाळ भावा भयण्यानो, जाणवाय ना जाल्यार न्ही आमचे मालगडे कशे आसले? शेतांत काम करन न्ही, बेसाय करन, कितल्या बरें आसले. तांकां काय व्हडली जाणवाय आसली की? फ्लायटार ते गेल्ले की या खंय म्हणे पळया न्ही कशें आसले. देव हें खुद्द आशेतलो जाणवाय नाका म्हणून. कित्याक म्हळ्यार जाणवाय कितें करता आमकां? 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20 जायते बरें तुमी आयकलां. ही फटकेरी जाणवाय म्हणटा. संवसारांत कितें आमी जोडटा ती फटकेरी जाणवाय म्हणटा. 1 तिमोथी चॅप्टर 6:20. तुझे ताबेन दिला ते सत्रायेन सांबाळ. जाणवाय म्हणल्यार त्या पोकळ आनी फटकिऱ्या उलोवण्यांक आनी तर्क वितर्कांक तुझे कान धांप. आमी पळया ही संवसाराची जाणवाय आमकां ना जाल्यार न्ही आमी हांगा येवन ही जाणवाय आमी आयकता आयकना. आमी आतां आयकोन आसा पळया. ही जाणवाय आमकां जिवीत जोड दिता. कितें जोड दिता? जिवीत. पूण देंवचारांत संवसारांत येता पळया ती जाणवाय आमचो दिसपडटो ग्रास जोड दिता जावंक पुरो, पूण जिवीत आमकां जोड ती दिना. देखून ती फटकेरी म्हणला देवान. जावंक पुरो कितले कितले शिकपा आसूंक पुरो, व्हडले व्हडले डिग्री आसूंक पुरो, जाल्यार कितलें आसल्यार कितें म्हटलां तें? ती फटकेरी म्हणटा. पूण ही खरी जाणवाय देव आमकां दिता जिविताची. आमी म्हणटा न्ही, जाणवायेन तुज्या बरमोनांक मोज्या कुरपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जाणवायेन तुज्या बरमोनांक मोज्या कुरपेन भर म्हाका. आतां तो सांगता. आतां फाटी वचो उत्पत्तीचो बूक वचवर 3:6 वळ कितें म्हणटा? स्त्रियेक त्या रुखाची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली. स्त्रियेक फळां खावंक रुचीक म्हणून दिसली. आनी तो रूख पळोवंक सोबीत आनी जाणवाय सोडून घेवचे खातीर आशोवंक योग्य सल्लो म्हूण बगलें. देखून ताचें एक फळ तिणें काडलें आनी केलें. उपरांत आपल्या पतीक तिणें दिलें आनी ताणें तें केलें. पयलें ती खाता, उपरांत पती लागीं पती खोर दिता न्ही. निजाय की तिणें कितें करूंक आसलें जाणान गी? खावच्या पयलें पती लागीं कितें करूंक आसलें तिणें? विचारूंक आसलें. कित्याक म्हळ्यार तुमी जाणात मोगाळ भावा भयणीनो, सरेस्परा देवान येदेनाचें तें बाग तोट रचून आदांक रचून थंय दवरता वरेक ते सगळे इन्स्ट्रक्शन्स आसा पळया. कितें करीचें कितें करूंक जो देवान कोणाक दिल्लें पुरा तेदोळ पर्यंत त्या स्त्रियेक रचूंक वरेक ना. येदेनाचें बाग रचून दादल्याक रचून पुरा इन्स्ट्रक्शन्स ताका दिवन कितें करीचें कितें करूंक जो कितें खायचें कितें खावंक नजो सगळें कोणाक दिल्लें? आदांक दिल्लें. देखून येवेन कितें करूंक आसलें? पयलें आदांव लागीं विचारिचें आसलें, मागीर ताका दिचें आसलें. वो पळया आदांव ताका सगळें कळीत आसा वय मू. कळीत आसून घेता आनी गप्प करून गिळ सोडता. कळीत आसा पुरा बरें वायट कितें ताका सगळें कळीत आसा. देवान ताका खावंक नजो म्हणलें तें कळीत आसा. कित्याक तो खाता की म्हणल्यार सुमार वर्सां तो एकसो रोजचो आसलो. एकल्याक रांदून खावन जेवन झाडून पुसून कितें जालां? पुरो जाला. आतां एक मेळ्ळा न्ही गी, मेल्यार दोगी सांगाता मरता दिसय बिणे आमी खाता म्हूण तोय खावन सोडता. एकल्याक रावन रावन ताका पुरो जाला 12 वर्सां. आतां एकली दिला न्ही गी, तिका आतां कांय नाका म्हणल्यार तिका राग येवंक परतून वचोवंक आसा. देखून कितें म्हणटा? दी आमी. देखून हें घडीत साम पावल मनांत धरन साम पावल एक उतार बरयता पळया. कोरिंतकारांक बरयलें पयलें पत्र वस्वर 14 ओळ 30 आनी 4 30 आनी 5 आमी आयकुया. 1 Corinthians chapter 14 वर्स 34 to 35 वास. कित्याक देव घुसपडेचो देव न्हय, बगार समाधानाचो. भक्तांच्या सभांनी दस्तूर असलेले बरी स्त्रियांनी सभेच्या जमातींनी ओगी रावासय. तांकां उलोवंक रजाना. नियमशास्त्रान सांगलेले बरी खालपण तांकां सहजल्लें. पूण सडीत कांय जाणां जावंक तांकां खुशी आसल्यार घरा आपल्या दादल्या लागीं ती विचारूं. येवेन कोणा लागीं विचारिचें आसलें?
दादल्या लागीं आदाव लागीं पयलें विचारीचें आसलें. पुरा आदावंक ताणें इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लें, सांगिल्लें खावंक नजो, तें वसोंक नजो, तें हाडूंक नजो. पूण हांगा पावलूचे नियम नाहीये. हें कितें म्हणटा, नियमशास्त्रांत बरयल्ल्या प्रमाणे म्हणटा देवाचेच नियम म्हणटा, तो म्हजे नियम नाही म्हणटा. एका स्त्रियेन म्हळ्यार त्या येवेन कोणा लागीं विचारूंक आसलें, आदाव लागीं पयलें विचारीचें आसलें. विचारच्या बदला पयलें तिणें केलें आनी ताकाय कितें केलें, दिलें. देखून हांगा मोगाळ बाबा भयणीनो, ती कशी चुकोवन पडली, चुकोवन पडोवंक कारण कितें म्हण देवाचे उतर तुका आनी म्हाका सांगता. तिका देवानी सांगलें, मात न्ही तिचो दादलोय आसलो, दोगांय कितें कॅर करूंक ना. ना देवाचे उतर गमनात हाडूं ना, ना तिच्या दादल्याक कितें गमनात हाडूं ना. तिमोथीचें दुसरें पत्र वस्वर 3:7 वळ कितें म्हणटा. 2 तिमोथी चॅप्टर 3:7 कितें म्हणटा ऐका. ह्यो स्त्रियो कोणात हांव न्ही शिकोवंक तयार आसात, तरी पूण स्वताची पुर्ती समजुनी घेवंक बिलकुल सकनात. हे विशांत देवान तिका सांगलें तें सत तिणें मानून घेवना. आपल्या दादल्या लागीं विचार येत आसलें खालती जावन, तें सत तिणें मानून घेवना. या ताज्या लागीं खालती जावन विचारूं ना. देवाक सोडन कोणाचे लागीं कोणाक तें सत कळीत आसा तांकां सोड, कळीत ना जाल्यार हेरां लागीं कोणाय लागीं शिकोवंक. हांवें एका शिकोवणें सांगलें न्ही, दादलो एक घडी सांगाता ना खंय गेलो म्हणून कोणा लागीं उलोवंक तयार. सोरोप आयलो, सोरपा लागीं उलोवंक तयार. कोणाय लागीं उलोवंक तयार जाल्यार अशें जाता मोगाळ बाबा भयण्यानो. आमी देवा लागीं उलयजे, देवा कोण वळखला तांच्या लागीं उलयजे, तांच्या लागीं मात्र संबंद दवरिजे. स्वताची जाणवाय कोणाक आसा तांच्या लागीं मात्र आमचो एकवट आसा जे. हांगा हे विशयांतच हे एकच मोतीन दवरून तो बरयता. ना देवाचें आयकोना, ना दादल्या लागीं विचारूं ना, बाकी कोणाय लागीं विचारूंक, कोणेय सांगलेलें करूंक, कितले हुशार आसात गी म्हणून. आज तुका आनी म्हाका कोणाय मनशातावन न्हय, आमकां देवातावन जाणवाय येता पळय, स्वताची जाणवाय ती मात्र तुका आनी म्हाका राखता आनी मोगाळ भाव भयणीनो सांबाळता. आतां देवाच्या दृश्टीन दादलो विंगड स्त्री विंगड गी. देवान कांय दादल्याक इल्लें चड, स्त्रियेक इल्लें उणें दिलां गी. आमी पयलीं आयकलें वय मू, ती दोगी समान. देवान दादल्याक आपणा सारकें रचलें, स्त्रियेक आनी दादल्याक रचलें म्हण आमी आयकलें. कांयच देवाक भेदभाव आसा गी. संवसारांत कित्याक भेदभाव, वो कोणें हाडलो भेदभाव. आमी आयकोवया गलातकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 3:20 आनी 8 आमी आयकोवया. गलिशियन चॅप्टर 3:28 वास. ह्या फुडार जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. देवाक ना. कोणाक ना. सरेस्परा देवाक दादलो एकलो बळवंत, स्त्री एक अस्कत म्हणचे भेदभाव कोणाक ना, देवाक ना. पूण आतां वो कॉम्पेटिटीव स्पिरीट हाडुल्लो कोणें मदेगात, कोणें हाडलो, सैतानान हाडलो. तुमी आज वरेकी पळया, उत्पत्तीच्या बुकांत सुरू जाल्लें तें झगडें दादले आनी स्त्रिये मदें आज वरेक चलोन आसा गी ना. तो कॉम्पेटिटीव स्पिरीट, स्पर्धात्मक आत्मा म्हणटात, आज वरीक आसा. तो म्हज्या प्रास बुद्धवंत न्हय, हांव तेजे प्रास बुद्धवंत. तो कितें शिकता, हांव शिकता. तो परगांवांक गेल्यार हांवूय परगांवांक येता. ताणें दूड जोडल्यार हांवूय जोडटा. आज हें कोणें हाडलें, आज वरेक हें आसा. पूण देव म्हणटा दादल्याक आनी स्त्रियेक कांयच देवा तें फरक ह्या आमकां हांगा जम दित आसल्यान कांयच फरक आसूंक नजो. देखून आमकां कितेंच तो भेदभाव आसूंक. आज देवचाराचें काम कितें, देवचारान कितें केलें, सैतानान कितें केलें. येवेक ताजे मात्र न्ही, म्हजेय सलाजे. ताका अधिकार दिल्लो न्ही देवान, म्हाकाय अधिकार आसा. अधिकार दिल्लो कोणाक देवान, आदांक दिल्लो पयलो. आतां देवचारान कितें केलें, ताका मात्र अधिकार न्ही, म्हाकाय तुकाय आसा म्हूण तूं दाखय. तूं काय लागता ताजे लागीं विचारूंक वयताय, तूं कित्याक ताका खालतो जाताय, खालती जायनाका. आज हें घालें आनी आज मोगाळ बाबण्या संवसारांत कितलीं कुटुंबां तो फोंड आसा. त्या खातीर आमी येजे, देवाच्या दार आयकाजे, आमकां आमी जाणां जायजे. ही कुटुंबां फुटयता कोण, नाश करता कोण, दादल्याक स्त्रियेक विंगड करता कोण, देवाचे योजनांत विभाजन हाडटा कोण, आमकां कळीत जायजे. आतां तुमी चिंता, फोळ केल्ली चूक गी, सांगा न्ही. आतां फोळ म्हळ्यार कितें, एक आंबो जावंक पुरो, एक एप्पल जावंक पुरो, एक चिक्कू जावंक पुरो, अणास जावंक पुरो. फोळ केल्ली चूक गी. फोळ केल्ली चूक न्हय, चूक कितें. 1 John chapter 3:5 वास. फोळ केल्ली चूक न्हय, चूक कितें जाली आमी आयकोवया. जो आमचें पयलें पत्र वस्वर 3 या 5वी वळ वास. पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पातक करता तो हर एकलो धर्मद्रोही जाता. पातक म्हणल्यार
देवाच्या कायद्या विरोध वेचे आता धर्म खाल्ले फळ खेळली सूख नाही सूख कितें देवान एक ल्हानसो कायदो दिल्लो तो कायदो मोडलो ती जावन आसा सूख मोगाळ भाव भयणीन फळ जावंक पुरो एपलां बरीं आसलें आंब्या बरीं आसलें चिक्कू बरीं आसलें फळ खेळली सूख नाही आता त्या फळांत काही वीक आसलें फळांत एक पाताक आसलें म्हणून नाही तें कारण कितें जालें की म्हळ्यार देवाचो एक ल्हानसो कायदो कितें केलें मोडलो हांवें गेल्या त्या सांगलें न्ही गी पयलें नाडतलो न्ही गे एकलोच आसतलो वय मू आतां एकलोच गी आतां कितलीं जाणां आसात कितलीं जाणां आसात मोगाळ बाबा आमकां देवाचे कायदे मोडच्या बरी करूंक ताज्या विरोध वेच्या बरी करूंक म्हाका हे अधिकार आसा म्हण दाखोवच्या बरी जियोंक कितल्या रितीन तुका आनी म्हाका ह्या संवसारान तो पासान सांबाळयता की सांबाळयना देखून कोणाक कळीत आसा कोणाक देवान कळीत केलां कोण जाण आसा तांचे लागीं विचारीचे मोगाळ भावा भयणीन ह्यो कित्याक चुकोवन पडली कित्याक ती पातकीण जाल्ली तिमोथीचें पयलें पत्र वस्वर 2:13 आनी 14 वास 1 तिमोथी पयलें पत्र 2:13 आनी 14 वास कित्याक आदांक देवान पयलो रचल्लो कित्याक देवान आदांक पयलें रचल्लो आनी येवेक उपरांत रचल्लो आदाव न्हय फटवून पडल्लो बगार येव फटवल्ली आनी पातकीण जाल्ली हांगा देवाचे उदार म्हणटा पळय आदांक देवान पयलें रचल्लो आनी सगळी तिळवळीके ह्या इन्स्ट्रक्शन्स म्हणटा कोणाक दिल्ले आदांक दिल्ले देखून येवेन कितें करीचें आसलें आदांव लागीं विचारीचें आसलें तो पयलो ताजे लागीं विचारीचें आसलें देखून ताजे लागीं विचारिनासतना कोणाक आयकाची ताका आयकोंक ना कोणाक आयकोंक नजो ताका आयकोन ती कितें जाली ती फटवून पडली म्हणटा देवाचें उतर न्ही जाय की मोगाळ भावा भयणीनो तिका फटवयल्लें तिणें जाय म्हण केल्लें न्हय एक वंचनेगे ಒಳಗಾದರು म्हणटात पळय कन्नडांत वंचने आतां मोगाळ भाव भयणी आमकां आमी पळय ह्या संवसारांत वंचनेगे उणें आसा गी कितलीं जाणां तुका आनी म्हाका पटयतलीं फटवून घालतलीं आसात देखून आमी सगळ्यांचो ताळो आयकोवचो न्हय देखून देवी उलयता देवसारी उलयता सगळ्यांचें आमी आयकोवचें न्हय खंय देव आसा जिवीत आसा थंय मात्र सताचो ताळो आसा तें मात्र आमी आयकाची आज शिकोवन दितले शिकोवन डायरेक्ट कांय उणें ना तांकां सगळ्यांक आमी आयकोवंक जायना कोणा थंय सत आसा जिवीत आसा देवा थंय ती जिविता थंय वाट व्हरता तांकां मात्र आमी आयकूंक देखून हांगा म्हणटा आदांक देवान पयलें रचल्लो ताका देवाचे विशयांत कळीत आसलें देवान ताका कळीत केल्लें तिणें विचारीचें आसलें विचारिनासतना कळीत आसलें लेगीत विचारिनासतना कितें जाली ती फटवण पडली आनी पातकीण जाली म्हणटा देखून देवाचे उदार एक आसा न्ही गी मुणयो बूक वस्वर 19:2 कितें म्हणटा प्रवर्ब चॅप्टर 19:2 कितें म्हणटा वास गिन्याना विणे उर्बा बरी न्हय गिन्याना विणे उर्बा आतां गिन्यान म्हणल्यार कितें तिळवळीके वय समजणी नासतना कितेंय कामां करता पळय ती शाश्वत न्हय म्हणटा देवाचें उतर समजणी नासतना आमी कितें करता पळय तें शाश्वत न्हय तें ಬಾಳುವಾನ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ದೇವರ ತಿಳುವಳಿಕೆ ಇಲ್ಲದೆ ಮಾಡುವ ಕೆಲಸಗಳು ಶಾಶ್ವತ नाही देखून पहिली तिळवळकी घेवची समजणी कोणाला घे आसा ती आमी समजून घेवची ती वाट आमी जाणान दिवची उपरांत आमी वसाचे म्हूण तांकां देवाचें उतर पूण येवेन तशें केलें की तशें करूंक ना तिळवळकी नातलेली कामां समजणी नातलेली कामां कोणाक समजणी आसा त्या दादल्या लागीं विचारूं ना सांगल्या देवा की ती विश्वासी रावो ना त्या खातीर कितें जालें इतलें पुरो जालें आतां परत्यान फाटी वचून ती वळ आमी आयकुया उत्पत्तीचो बुक वस्वर 3 6 वळ परत्यान वास स्त्रियेक त्या रुखांची फळां खावंक रुचीक म्हूण दिसली रुचीक दिसली आनी तो रूख पळोवंक सोबीत दिसलो आनी जाणवाय जोडून घेवचे खातीर आशेवंक योग्य जाल्लो म्हूण भोगलें जाणवाय जोडूंक योग्य म्हूण भोगलें देखून ताचे एक फळ तिणें काडलें आनी केलें उपरांत आपल्या पतीक तिणें तें दिलें आनी ताणेंय तें केलें पूण देवान कितें सांगिल्लें तें फळ तुमी केल्यार त्या दिसा तुमी कितें जातल्यात उत्पत्तीचो बुक वस्वर 2:17 वळ वास देवान कितें सांगिल्लें तांकां पूण बऱ्या वायटाची समजणी दिता त्या रुखांचे फळ मात्र तुवें खावंक नजो तें केल्ल्या दिसा तूं खरेंच मरतलो पूण ती मेली गी कुडींत मेली गी कुडींत मरोनान खंय मेली
ದೇವರ ಐಕ್ಯತೆಯಲ್ಲಿ ಸತ್ತು ಹೋದರು, ದೇವರ ಬಾಂಧವ್ಯದಲ್ಲಿ ಸತ್ತು ಹೋದರು, ದೇವರ ಉಪಕಾರದಲ್ಲಿ देवातोन मेळचे पूरा बंद जालें की जावना. ती महिमा ती कितें जिवीत ती शांती धर्मांक पुरा मेळटलें पूरा बंद जालें की जावना. कुडींत जीव आसली देवाच्या एकवटान कितें जाली, मेली, मागीर विंगड जाली की जावना. विंगड जाली मागीर देव मागीर उलोवंक आयलो गी, मेळटलो गी मागीर. हाका लोटून कितें केलें ते येदेनांतल्या बागेंतलें. पळय लुकास वांजेल कितें म्हणटा वस्वर 9:50 आनी 9 तातूंत 60 60 वाच. पूण जेसून ताका सांगलें, जेजून ताका सांगलें मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी. मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावूं दी म्हणून. जेजूचो अर्थ कितें गी म्हणल्यार थोडे जाण कितें जाल्यात ते कुडींत कितें आसात आदाव आनी येव त्याच प्रमाणे कुडींत ती मरोणात, पूण देवाच्या संबंधांत कितें जाली ती मेली. देवार ऐक्यतेयल्ली सत्तू होदारो म्हणटात कन्नडांत. आतां पळया ह्या संवसारांत असो जायतो लोक आसा. आमी कितें म्हणटा मेल्यात कुडींत मरण पावन सिमित्रेन दोन पुरलां तांकां मात्र मेला म्हणटा वय मू. पूण देव कितें म्हणटा थोडी जीव आसतनाच मेल्यात म्हणटा. ही कोण ही मनशांक कितलीं रेपेरेक येवं दित, कितलीं गायनां सांगून दित, कितले शिकवणे आयकून दित, केन्नाय तांची मनां बदलनात म्हणटा. ती ऑलरेडी मेल्यांत, देवाच्या दृश्टीन ती मेल्यांत. कितली तुमी रेतेऱ्यो करा, कितले तुमी शिकवणे ऐका, कितले तुमी बरें करा, दान धर्म करा, कांय फायदो ना. कित्याक ऑलरेडी देवाच्या दृश्टीन ती कितें जाल्यांत ती मेल्यांत म्हणटा देवाचें उतर. आनी ही कोण जाणान गी तुमी ऑलरेडी देवाच्या दृश्टीन मेल्यांत ही मेल्लीं कोण गी म्हणल्यार हेब्रेयांक बरयल्लें पत्र वस्वर 6:4-6 आमी आयकुया. हिब्रू चॅप्टर 6:4-6 वाच. भावार्थाचे देणे होगडयल्ल्यांनी मन बदलीशे करून देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा काय. पळया ही कोण जावन आसा तर पयल्या सुवातेर भावार्थाचें देणें देवान हर एकल्यांच्या भितर घाला वय मू. हर एकल्यांच्या भितर भावार्थ आसा गी ना, देवान हर एकल्यांक भावार्थ घाला म्हणटा. पूण आनी कितें केला तो भावार्थ कितें केला. रोमांकारांक बरयलें पत्र वस्वर 12 चवथी वळ वास. रोमन चॅप्टर 12:4 मागीर पाटी या आनी वयली वळ वास बाय 3 वास. म्हाका दिल्ले कुरपेच्या उजवाडान 3 म्हाका दिल्या कुरपेच्या उजवाडांत तुमचे मदल्या प्रति एकल्याक हांव दांबून सांगता, तुमचे सुविशांत लेखा वर्ते वडपण चिंतूंक वचनाकात. बगार तुमच्या वडपणा विशयान चिंतना मीत आसूं. तुमचे भितरलो हर एकलो आपणाक देवान दिल्ल्या भावार्थाच्या मापा प्रकार आपापली वडवीक चिंतूं. पळया देवान हर एकल्यांक भावार्थ दिला गी दिवना. हर एकल्यांच्या भितर भावार्थ घाला. भावार्थ नासलेली कोणीय नात, हर एकल्यांच्या भितर भावार्थ घाला. पूण ही सुवार्थ आयकतना देवा विशयात आयकतना स्वता आमकां जाणा जाताना ह्या भावार्थांत आमी कितें जाता आणखी घट जाता आनी थेर जाता. भावार्थ हर एकल्यांच्या भितर आसा. पूण आतां आमी आयकुया पाटी वस. भावार्थाचे देणे होगडयल्ल्यांनी भावार्थाचें देणें होगडयल्ल्यांनी मन बदलीशें करून देवा थंय तांकां पाटी हाडूंक कोणाकी साध्य आसा काय. क्वेश्चन मार्क आसा थंय. एक पटी भावार्थ आपणायल्लो आतां तें देणें कितें केलें होगडायलें. देवा तावन ती पयस गेली आनी तस जाल्यानी मन बदलूंक पाटी येवंक आसा काय म्हणटा क्वेश्चन मार्क आसा. देखून मोगाळ बाबा भयणीनो पळय भावार्थ आपणावंक न्ही सलीस न्ही गी. आमी येता देवाचे उतर आयकता भावार्थ आमचो कितें जाता घट जाता, जिवाळ आमी जाता. पूण भावार्थ होगडावंक आमकां एक घडी पुरो गी पावना. कोणायचे एक उतार देवसाराचे या कोणायचे एक उतार संवसाराचे आमच्या खानांत पडल्यार वो भावार्थ इतल्या वर्सांनी कश्टांनी वाडयल्लो भावार्थ होगडावंक एक घडी पुरो. आनी कोण ह्या भावार्थाचें देणें होगडयलां पळया तसल्यांनी मन बदलून पाटी येवंक असाध्य म्हण देवाचें उतरच म्हणटा. मागीर तुमी कितल्योय रेतेऱ्यो करा, कितले वस्ती रेतेऱ्यो करा, कितल्यो वाडावळेच्यो रेतेऱ्यो करा, तुमचें थंय तें देणें पाटी येना म्हण देवाचें उतरच म्हणटा. कित्याक ऑलरेडी देवाच्या दृश्टीन ती कितें जावन आसात ती मरण पावल्यांत. मेल्ल्यांच्या लेखारच देवाच्या दृश्टीन ती आसात. मुखार वास. एक पावटी देवाचो तांकां उजवाड एक मेळिल्लो. पावटी देवाचो उजवाड तांकां मेळिल्लो. देवाच्या आत्मीक देण्यांची तांणी रूच साकरली. देवाच्या देण्यांची तांकां वळख जाल्ली, रुची साकरली. आनी पवित्र आत्म्या थंय ती एकवटलेली. आनी मात्र न्ही पवित्र आत्म्यान ती एकवट म्हळ्यार पवित्र आत्म्याची देणी तांणी जोडिल्ली, एकवट तांणी जोडिल्लो. देवाच्या उतराची गोडसाण
आणि येवचो आसा त्या काळाची सकत कितें म्हणलो अनुभव तांणी सोडल्लो. देवाच्या उतरांची सकत मात येऊंच आसा तो काळ एकच जिवीत या मरण. तुवें भावार्थान जियेल्यार तुका जिवीत नाजाल्यार तुजो नाश जातलो. हें कोणाच्या उज्यान तुजो आत्मो जळटलो हें पुरो तांकां कळीत आसा. हें सगळें कळीत केलां, परत्यान परत्यान कळीत केलां. इतलें आयकल्या उपरांत ती पळया मोगळ भाव भयणीनो. हां 6 पर्यंत वास. पूण उपरांत ती भावार्थान धंडळली. उपरांत ती भावार्थांत धंडळली. तसल्यांनी मन बदलून देवा थंय परतूंक असाध्य. एक पावटी भावार्थांत धंडलो न्हू ते देणे वगडावन आमी देवातान पयस जाल्या उपरांत ते परत्यान आमी जोड घेवंक असाध्य म्हणटा. कितले मागणे रेतिऱ्यो शिकवणे केल्यार ते मना भितर वचना, या मन बदलाना. देखून देवाच्या दृश्टीन ती ऑलरेडी कितें जाल्यां ते इगर्जेंत येवन बसोंक पुरो. आतां हॉलांत येवन बसोंक पुरो. खंयसर देवाचे उतार चलता, सुवार्ता चलता, थंयसर बसोंक पुरो. पूण देवाच्या दृश्टीन ती कितें जाल्यां ते मरण पावल्यां ते म्हणटात. एक एक पावटी थोडीं कामां देवूच करता, मनीस करिना. आमी आयकुया रोमाकारांक बरयल्लें पत्र वस्वर 11 वळ 30 आनी 2 वाच. रोमन चॅप्टर 11 वर्स 32 कितें म्हणटा आयकुया. वय देवान सोमेस्तांक अविधेयपणाच्या पासान घाल्यान सोमेस्त मनशांक आपणे काकूळ दाखोवचे खातीर. पळया कोणें अविधेयपणाच्या पासांत घाला? सैतानान गी, देवसारान गी, देवानच घाला म्हणटा. सारकें चिंत दिया उतराक. आमी बेश्टे सैतानाक दुरसाता पळया. अविधेयपणांत तुवें जी तुवें देवाक खाल जावंक नजो, तुवें ताज्या मुखार खालतो जावंक नजो म्हण कोणें घाला? आतां पळया एकल्याक आमाल पिवण्याची संवय आसा, कितलीं वर्सां तो सोडिना. आनी एकल्याक व्यभिचाराची संवय आसा, या एकल्याक चोरची संवय आसा म्हण चिंता. आमी हांगा देवाचे उतार दिवन तें सोडा, तें सांडा, मन बदल्या, जिणी बदल्या, कितलें सांगल्यार तांकां कांय फरक पडटा गी? कित्याक पडना जाणान गी? देवानच ताका त्या अविधेयपणाच्या पासांत घाल सोडला. कित्याक देवान ताका एक वेळ दिल्लो, एक टायम दिल्लो. त्या टायमांत तो सारको जाल्लो. परत्यान ताणें त्या नालिसाचे जिणयेक गेलो देखून आतां तातूंत ताणें गुंड रोंबोवन ताजो नाश जावच्या खातीर कोणें सोडला? देवच सोडता म्हणटा. देखून आमी शिकोवणें दिल्ल्या वरवीं या रेतिऱ्यो केल्ल्या वरवीं थोड्यांची मनां बदलनात. कित्याक बदलनात म्हळ्यार कारण हें देवानच तांकां खुद्द थंय घाल सोडला. तुमी बेजार पावो नाकात. थोड्यांकी पळोवन इतल्यो रेतिऱ्यो जाल्यो, इतलें बरें ताणें आयकलें, इतली सुवार्ता आयकली जाल्यार तांची जिणी तशीच आसा. बेजार पावो नाकात त्या मनशां खातीर. बेजार पावोंक आसा गी? हाज्या पयल्या बाबा विक्रमान सांगलें न्ही गी, ती भयण समाना, तो भाव समाना, ती रेतिरी समाना म्हण तांकां पळोवन आमी सोडवेचें अशें चिंता. देवान तांकां घाल दवरलां त्या अविधेयपणाच्या पासांत. जायत्या पटी देवान तांकां चत्राय दिल्ली, समजण दिल्ली, जिविताची वाट दाखयल्ली. तांणी स्विकार करूं ना. केल्या उपरांत ती मस्तिली देखून मोगाळ भावा भयणीनो, देव खुद्द थंय घाल सोडता म्हणटा. कोणाची शिकोवण आयकून ते बदलनात. कित्याक देवाच्या दृश्टीन ते ऑलरेडी ते मरण पावल्ले जावन आसात. देखून त्या पासांत तुवें आनी हांवें वचोंक नजो. देवसारान तुका आनी म्हाका ह्याच पासांत घालूंक पळोवचें. कितलें आयकोनी मन बदलना, जिणी बदलना. निमाणें देवच तुजेर आनी म्हजे विरोध जातेर मोगाळ भावा भयणीनो आमी आयकलां न्ही गी. देवान घालो आत्मचो विरोध जाता ना, तुका आनी म्हाका कोणी बचाव करूंक? कोणीय सकना बचाव करूंक. एक जिविताची वाटच मागीर बंद जाता. आदाम आनी येवेक कितें जालें? उत्पत्तीचो बूक वस्वर 3 वळ 24 जिविताची वाटच बंद केली ताजी. मागीर संवसाराच्याच वाटेर आमी वसाची, दुसरी वाट आमकां ना. जेन्ना देव जिविताची वाट बंद करता, तुका आनी म्हाका संवसाराची वाट मात्र उरची. मागीर जेनेसीस चॅप्टर 3 वर्स 24 वाच. मनशाक असो देवान भायर घालो, मनशाक देवान असो भायर घालो आनी जिविताच्या रुखासरची कोणेय वसनाशें येदेनाच्या बागेच्या उदेंतीक केरुबेमाक आनी सर्व कुशींनी घुंवतात आसली जळत्या उज्जाची तालवार दवरली. आदाम आनी येवेक जिविताची वाट बंद केल्या उपरांत तेणी खंयच्या वाटेर वसाचे? संवसाराच्या वाटेकच परत्यान येयचे मोगाळ भावा भयणीनो. तेंच घडलें. देवी तुका आनी म्हाका जिवीत दिता, परत परत दिता, आपण हाडटा. निमाणें तूं तें आपणावंक स्विकार करूंक तयार ना जाल्यार देव खुद्द तुजी जिविताची वाट बंद करता आनी तुवें वसाची संवसाराच्या मरणाच्या वाटेकच. आदाम आनी येवेक तेंच घडलें. परत परत देव उलयलो, सांगलें. आज तुका आनी म्हाका देव परत परत सांगते आसा, उलयते आसा, जिविताची वाट आमकां दाखयते आसा. निमाणें तो स्विकार करिनाय, देवूच एक दिसता वाट कितें करतलो? बंद करतलो, तलवार दवरतलो. थंय तुका मागीर तुका आयकल्यारय समजना, तुवें जाणा जाल्यारय तुका समजना. कितलीं वर्सां तुवें बसल्यार तुज्या मतीक तें रिगाना. मागीर तोच वाट बंद करता.
देखून मोगाळ भावा भयणीनो, जेजून म्हटलें न्ही की जिविताची वाट दाखयतना ते जिवीत मात्र ऐकून त्या जिविताच्या वाटेर आमी चलतना आमकां कांयच वायट तुमी पोरना सोल्लात हांव आयकलां वय मू पर्यावरणाचें काळीज धारून केल्लें कोणें? देवानच मू. कोणें आनी कोणें धारून केल्लें न्ही, देवानच. ताणें कितले मैजेन उलयल्यार देवाचें नांव काडल्यार ताणें आयकूंक नजो, आयकल्यार समजोंक नजो, जाणा जावंक नजो, ताणें जिणी बदलूंक नजो, निमाणें ताचो नाशच जायचे म्हण ताचें काळीज धारून केल्लें कोणें? सरस्परानच. आज जें कितें तुज्या म्हज्या जिवितांत जाता देवूच करता परिक्षे खातीर. कशी आसा आमचो भावार्थ पळया, पारखिया. कितली ही म्हाका विश्वास रावतात पळया, कितले म्हजे कायदे पाळटा तें पळोवया म्हणून देवूच तुज्यान म्हणजे कितें करते आसा? परीक्षा करते आसा. आनी कोणेय परीक्षा करची न्ही. जॉबाची परीक्षा कोणें केली? सैतानान केल्ली की देवान केल्ली? देवान करयल्ली. उपयोग केलो सैतानाचो. वस्त ताका सांग, वस्त ताका पिडा हाड, वस्त ताका लुकसाण कर, वस्त ताची आस्त काड, वस्त ताच्या भुरग्यांक मार, वस्त ताच्या जनावरांक नाश कर. कोणें परवानगी दिल्ली? सरेस्परा देवानच दिल्ली. मोगाळ भाव भयणानो, देखून जायत्या फावटी तुमी आयकलां कश्टांच्या वेळार दृढ रावता तो मनीस भागीच सय. ती वारोवणी जाल्या उपरांत, परीक्षा जाल्या उपरांत ताका कितें आसा? जिविताचो मुकुट आसा. देखून कश्ट आसा म्हणून भिवचें. कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजेर दिश्टाव लायता, मेळटलो दैवीक आदार तुजो. आतां पोळ केलें वय मू, पोळ केलें. दोगी जाणां मरोनात, पूण देवाच्या संबंधान कितें जाली? मेली. देवा ताणेंचें बरेपण कितें जालें? बंद जालें. मागीर देवान विचारलें वय मू, कित्याक तुमी केलें, कित्याक केलें म्हणून वय मू. कितें म्हणलें आदाव न्हू? इल्लेशें वाचून या आमी. उत्पत्तीचो बूक वस्वर 3 मागीर 8 मुखार वास. तेन्ना देव दिसाच्या थंड वाऱ्याक बागेन चलोवन आसतना ताचो आवाज तांकां आयकलो, आनी दादलो आनी ताची बायल बागेच्या रुखा मदें सर्वेस्पर देवाचे नदरे मुखली लिपून बसली. सर्वेस्परा देवान दादल्याक उलो केलो आनी विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जाप दिली, तूं बागेन चलतना तुजो आवाज हांवें आयकलो. हांव विणगो आसलो देखून हांव भियेलो आनी लिपलो. देवान ताका सवाल केलें, तूं विणगो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें? कोणें सांगलें? हांवें आडवारलेल्या रुखाचें फळ तुवें केलें कितें? दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें. न्ही चुकोवन पडलो वय न्ही. आमी कितें करीचें देवा मुखार? सोम्या चुकोवन पडलेलो वय म्हाका बक्षी खावंक नजो म्हण तुवें सांगिल्लें, पूण हांवें केलें. जायत्या फावटी आमी आयकलां आमी वय म्हणून तें वळखताना देव आमकां बातका बक्षिता गे बक्षिना. 1 John chapter 1 verse 9 मागीर पाटियो जो आमचें पयलें पत्र वाचून 1:9 वळो आमी आयकुया. पूण आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार, आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवन देव आमची पातकां बगसून आमकां सर्व खोटेपणांतली नितळ करतलो. जावंक पुरो देवसाराक आयकलां, जावंक पुरो संवसाराक आयकलां, आमकां अवकाश आसा गी ना? आनी तुमकां प्रत्येक जावन ह्या जमत येत आसल्यांक व्हडलो अवकाश आसा. हप्त्याक न्ही 4 दीस हांगा 5 दीस मागणें चलता. देवाची काकुळत मागूंक अवकाश आसा गी ना? ह्या विनवण्यांक येवन वयसम्या चुकलां करूंक नजो म्हणलें केलां, हांव चुकोवन पडलां म्हणून आमी काकुळत मागल्यार देव आमकां बक्षिता गी बक्षिना? हांगा पळया आदावन केलें वय पूण तो वळखना. पूण आमी वळखतना देव आमकां कितें करता? बक्षिता. कोणाचेर घालता तो? देवाचेरच घालता. तुवें रचून दिल्ली स्त्री म्हणटा. पाटी वस. दादल्यान जाप दिली, तुवें म्हजी सांगातीण करून दिल्ले स्त्रियेन त्या रुखाचें फळ म्हाका दिलें आनी हांवें तें केलें. फळ आण दितना गपकर गिल सोडला. त्या दाळा सांगूंक ना देवान म्हाका खावंक नजो म्हणला सायबडी. त्या दाळा सांगलें. आतां कसो सांगता पळया. ताजी चूक आसतना वगो आसलो कोल्या बरी. आतां तिजी चूक कशी मुखार दवरता पळया. इम्रा कोणाची कामां? ताका इडें दिनाकात म्हणचें. आमी आमचें लिपोवन आनेकल्याचें उक्तें करता ना जाल्यार संदर्भ येताना तो उलोवंक ना. संदर्भ नातल्या वेळार आतां सीदा तिजेरच घाला, सीदा देवाचेरच वेता न्ही गे हांव मोकळा म्हणून. म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. सीदा म्हणटा तुवेंच करून दिल्ली न्ही गी. मागीर कितें म्हणटा? सर्वेस्परा देवान स्त्रिये लागीं विचारलें, हें तुवें कित्याक केलें? स्त्रियेन जाप दिली, सर्पान म्हाका फसायली आनी उणें ना.
हां आनी हांवें तें केलें. हां ते तवळ सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलें देखून सर्व जानवरां आनी मनशाती मदें तूं शिराप पडलेलो जावं. पळया हांगा एकच उतार देव, तूं खंय तावन आयिल्ले, तूं कोण काय म्हणे विचारता की काय ना, डायरेक्ट पनिशमेंटच ताका सांगून सोडता. कित्याक देवाक ताजे विशीं सगळें कळीत, तो खंय तावन आयिल्लो कोण हिस्ट्री पुरा देवाक कळीत आसा. देखून डायरेक्ट पनिशमेंट कितें आसा तें तो सांगून सोडता. देखून मोगाळ भावा भयणीनो, आमकां आज अवकाश दिला देवान वय मू, कितें आमी चुकून पडलां जाल्यार वळखोवचो अवकाश आनी देवा लागीं परत्यान आमी संबंद बरें करून घेवचो. ना जाल्यार तुमी आयकलें निमाणें आमी अशेंच आसल्यार देवूच कितें करता, एक अविधेयपणाच्या पासान देव खुद्द घालता म्हणटा. तसली परिस्थिती तुका आनी म्हाका येवची नाका. देखून हें उतर आमी आयकलां मात तें सत मानया. ह्या प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडया. देव आमचेर आशिर्वादां बेसावां घालतलो. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.